जाल्यार जिवो कोणूच उरो जिवीकोच्या आयज देव आमचो उलयतलो आमकां जिवीकोच्या आयज देव आमचो उलयतलो बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नवी सर्विस्पो तुमचे सवी आसूं म्हज्या प्रिच्या बांदबिडीनो देव कितलो बरो आनी मोगाळ आमी ताका दिन वासूंक फावो तो आमकां सर्गींची वाट शिकयता सर्गींचे वाटेन चलून खऱ्या भावार्थान जिवीत सारूंक आनी सदांच आमी देवाचे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां आदार मागुया आनी मिसाची भेट देवाक मानतेली जावंक हे वेळार आमीच जायते बसांनी देवाचे रोखमान केल्यात जावं आमी देवाचे कुशे प्रमाणे जिवंक ना भावार्थाचे मनीस आमी अनबाटपणान जियेल्या आनी भाशेन देवाचे एकामेकाचे रोखमान केल्यात तांचो उगडास करून दूख धरून देवाचे काकलुतीक उलो मारूंक आमी तयार जावया हांव पातकी सर्पविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बेगीन सदांच संकवार मारयेक सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण परतून मागता सर्पविदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं सुमिया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सुमिया काकलूत कर प्रत्विया सर्वेस्परा आमच्या देवा प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां आदार दी आनी खऱ्या भावार्थाचे मनीस कशे आमी साक्षीदार जावंक तूं आमकां फावो कर ही आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप प्रितुमेर मनशांचें खोटेपण चड वाडलां म्हूण आनी दीस रात तांच्या मनांत वायटोवी चिंतनां गोळटात म्हूण सर्वेस्परान पळयलें आपणे मनशाक रोचलो म्हूण सर्वेस्पोर चडफडलो आनी ताचें काळीज खोंतवलें आनी सर्वेस्परान म्हणलें हांवें रोचला त्या मनशाक हे प्रितुमे वेलो नाच करतलो तशेंच जनावरांक जमनी वेल्या जिवाण्यांक आनी अंतरा वेल्या सुकण्यांक हांकांय नपयत करतलो तांकांय रोचली म्हूण म्हाका दूख भोगता पूण नोये सर्वेस्पराक मानलोलो तेन्ना सर्वेस्परान नोयेक म्हणलें तुज्या कुटुंबाक घेवन तारवांत भितर सर कित्याक हे पिणके मदें म्हज्या दोळ्या मुखार तूं प्रमाणीक म्हूण हांव जाणो सगळे नितोळ मनजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्रियाच्यो 7 जोडयो घे मेळ्या मनजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्रियांच्यो 2 जोडयो आनी अंतरावेळ्या सुकण्यांतल्यो दादल्या आनी स्त्रियाच्यो 7 जोडयो हे पोरी तांची एक जात आख्खे प्रितुमेर नपयत जावची ना 7 दिसां भितर 40 दीस आनी 40 राती हांव पावस घालतलो आनी प्रितुमेर हांवें रोचल्यांत त्या सगळ्या जिवांक प्राण्यांक नाच करतलो सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे नोयेन सगळें केलें 7 दिसां उपरांत बुट्टेच्या उदकान प्रितूम भरली देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो सगळीं म्हणया सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो देवाच्या भुरग्यानो
सर्वेस्पराक मोहिमा दियात. ताच्या नांवांक फावो ती मोहिमा सर्वेस्पराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराक पोन्नीपाट करात. जबाब: सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पराचो ताळो उदकां वयल्यान घासता. दर्याच्या ल्हारां ओसाडींचेर सर्वेस्पोर उबो जाला. सर्वेस्पराचो ताळो कितलो घणघणीत, कितल्या दोबाच्यान घासता सर्वेस्पराचो ताळो. जबाब: सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. मोहिमेवंत देवाचो गणगण सुटलो. ताच्या मंदिरांत सगल्यांचो हो एकूच साद घासता. मोहिमा स्वर्गा दर्या सागरा वयर सर्वेस्परान सिंहासन मांडलां. सासणांक राजा कसो सर्वेस्पर सिंहासनार बसला. जबाब: सर्वेस्पर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. शीस उंडे व्हरूंक विसरले. ओड्यार तांचे कडेन एकूच उंडो आसलो. तेन्ना जेजून तांकां अशें म्हणून शिडकायले. दोळे उगटे करून फारिजेवांचे आनी एरोदीचे फुगी विशीं चोत्राय दुरात. आनी ते एकामेकाक म्हणूंक लागले, आमचे कडेन उंडे नात देखून तो अशें म्हणटा. हें जाणा जावन जेजून तांकां म्हणलें, उंडे नात म्हूण तुमी कित्याक तुमचे भितर उलयतात? आजून पर्यंत तुमकां वळख ना, गिन्यानूय ना? आजून तुमचें काळीज कुड्डें जाल्लें आसा बी? दोळे आसून तुमकां दिश्टी पडना आनी कान आसून तुमकां आयकना उगडास धरना काय? 5 उंडे 5,000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्यांच्यो कितल्यो पांटल्यो तुमी भरून काडल्यो? ताणें म्हणलें 12. आनी 7 उंडे 4,000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्यांचे कितले कोरण तुमी भरून काडले? आनी तांणी ताका सांगलें 7. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी आजून पर्यंत समजनात तें कितें? जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रिय बान भयणीनो, आयज मातशें देव खोर कसो जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. जेन्ना मनशान वायट केल्लें, पातक केल्लें, किरीतपणी आमी जाणा कायीन आबेलाक मारलो आनी भशेन जायतें वायट जायत केलें. तेन्ना देवान रागान कशें हो थाराव घेतलो सगल्या मनशा कुडाक नपयत करूंक. पूण प्रियश्रनो, देवान तशें केलें जाल्यार हांव नकळो, पूण हे मनशाचें मन मनीस कसो पळयता. देवान तशें केलें जाल्यार हांव नकळो खरेंच, पूण पर्यार धाडलो, डेल्यूज वो बुट्टी धाडली आनी मनशाक मारले, तरी देव काकलुतीचो सगल्या मनशांक काबार करूंक नात. न्हंयेक दवरलो आनी जायते जनावरांक दवरले. देव काकलूत वंत, देव मोगाड. पूण चेश्टनो, शुभ वर्तमानांत जेजून आमकां एक शिडकावणी दिल्ली आसा. फारिजियांचे आनी धर्मशास्त्राचे आनी एरोदीचे फुगी विशीं चोत्राय दुरात.
ते खरेंच फूग म्हणटा तेन्ना तुमी खुमेर खुमेर पिठांत घातलो म्हणटच तें पीठ फुगता, मोट्टें जाता आनी पिठाकूय रूच येता. आनी ताणें सांगलें फुगी विशीं चोत्राय दुरात. आनी ते समजले उंडे नात म्हूण जेजू अशें म्हणटा म्हूण. पूण जेजू तांकां म्हणटालो कित्याक हें तुमी समजनात? तुमी उंड्या पासत कित्याक उलयतात? उंडे कितले बोट हांवें 5 उंडे इतले 1000 लोकांक दिले, 7 उंडे 2 मासळ्यो कितले 1000 लोकांक वाडोवन दिले. पूण जेजू सांगतालो फुगी विशीं. फूग म्हणजे कितें? इल्लीशी ती, पूण ती पिठांत घातली म्हणटच पीठ वाडटा, आख्खें पीठ फुगता. तो हेरोदीचे आनी धर्मशास्त्रांचे फुगी विशीं चोत्राय दुरात म्हणटालो. ही कसली फूग? म्हज्या प्रियश्रेष्ठानो, जेजू बापाचें उतर पोर घडटालो, पूण देवाचो पूत म्हूण ते मानून घेनासले. धर्मशास्त्री, फारिसेव आनी हेरोदीय बी देखून तो देवाचो पूत मान घेनासलो. देखून ताणें जेजूक 2 वर्सांची पिरायेर काबार केल्लो. तो समजो जेजू काबार जालो म्हूण. देवाचो पूत म्हूण तो मानून घेनासलो. आनी अन्नबावटपणा पासत जेजू म्हणटा चोत्राय दुरात. बिकॉज ते मानून घेनात, हेरोदी मानून घेना, तुमी चोत्राय दुरात. तुमी तांचे भाशेन जायनाकात. प्रियश्रेष्ठानो, आमकां खरेंच आमी देवाक दिन वसूंक जाय. आमकां भावार्थाच्या गराब्यांत आमकां जल्मा काडल्यात, आमी वाडल्यात, भावार्थान आमी वाडल्यात. कितें तरी हें भावार्थाचें बी आमच्या जिवितांत आसा. बातिजमाच्या दिसा आमच्या जिवितांत घातलां, तें वाडटा वाडटा. तितलो घट घडये ना जायत, पूण आमकां आसा. आमी देवाक दिन वसूंक जाय. आनी इश्टानो, आमी हें मनांत दवरुया. आमकां तर भावार्थ आसा. आमकां भावार्थाक 2 बाजू आसात. हे 2 बाजू आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. पयली म्हणल्यार भितरल्यान आमी भितरल्या भितर मनांत काळजांत आमी मानून घेता जेजू देवाचो पूत म्हूण, देव जिवो आसा म्हूण. आनी भायल्यान म्हणजे आमच्या कोन्यांनी आमी दाखयता जायते आमच्या भाग्यवंतांनी ह्या भावार्था पासत आपलो जीव दिलो, थीर रावले, ताणें स्वत मानलें, भायल्यानूय दाखयलें. आमच्या जिवितांत आमकां जायते सोयग आसात. भायल्यान आमी भावार्थाक साक्षीदार जावंक. हेरोदीन वायटान आपलें साक्षीदारपण दिलें. फारिजेव जेजूक सदांच ओपोज करताले, सदांच जेजूक चॅलेंज करताले, जेजूक मानून घेनासले. जेजूक कितें बरें केलें, मिला केली, देंवचाराचे पदवेन केलां म्हणटाले. तांचे नेगेटिवली देव विटनेसीस. आमी पॉझिटिवली आमी देवाचे खरे हे भावार्थाचे आमी साक्षीदार जावंक जाय. तुरायच्या दिसा म्हज्या इश्टानो, आमी मागुया आमी खरेंच आमच्या जिवितांत फूग जावंक, म्हणजे भावार्थाची फूग जावंक. आमच्या भावार्थाच्या बऱ्या जिवितांत दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी हो लाभ लाभूंक, दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी तांच्या भावार्थाक आमी घोटाय दिवंक. आयच्या दिसा आमी मागुया खरेंच आमी भावार्थाचे मनीस जावंक, खोल भावार्थ आमकां आसूंक, आनी आमी भितरल्यान मानून घेवन भायल्यानूय आमच्या कोन्यांनी आमी दाखोवंक, जिवंक, आनी आमी खरे साक्षीदार जावंक आमकां घोटाय, आदार, काळजीदारपण मागुया. Vordana somestani petoci. Pormesvora, Vordana somestani petoci. Dumpato so pormor, Dumitsota sorgar, Tesporiam cidana, Isvora tuce mukar, Dumpato so pormor, Dumitsota sorgar, Tesporiam cidana, Isvora tuce mukar. म्हज्या प्रिच्या बंधभगिनीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सर्पविदार देव बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाबाक सरेस्पोर मानून घेवन
सर्वेस्परा हे भेटवणी वरवीं आमची काळजां आनी तो निमळ जावं, आमची जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खोशी पाडूंक आमकां घोटाय मेळूं. हे परी सर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावूं आनी खऱ्या भावार्थाचे साक्षीदार कशे आमच्या जिवितांतल्यान जिवंक आमकां घोटाय काळजी मेळूं. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्विदारा आनी सासणेच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरुमता, जिव्या बावटान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा, तीर बरवंशान ताचें महिमेवंत येण्या कोतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गाजयता. पवित्र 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 दोलबऱ्यांचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातूच ताणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोरेरेचें रगत, पातकांचें बोगसणे मिरच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशे पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडसाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मोदनेचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगली आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणांचो बरवंस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीचीय काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट झडीत मुखामळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांचीय दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेन धर्म दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्वपदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासनांक. आमेन. देव कितलो बरो आनी मोगाळ आमकां तो चोत्राय धरूंक आपयता आनी चोत्रायन चलूंक आमकां आपयता. आमी सदांच खोल भावार्थाचे मनीस जावं भितरल्यान भायल्यान आमी साक्षीदार कशे जिवंक
आमकां काळजी आदार मागून जेजून शिकयलें प्रार्थन घेवन सर्गींच्या बापाक म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वटाय. सुमयेचू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भारताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासऱ्यांच्या सासनाक. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सवी आसूं. एकामेकाक माय मोगान जेजू शांती भेटूया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकुतको, देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकुतको, देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. सुमयेचू क्रिस्ता, जिवे देवाच्या पुता, बापाची खुशी प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मन्ना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कुडीन रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतली आनी सर वायटांतली आमकां निवार, आनी सदांच तुज्या आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी, आनी तुजे सुरशिलीं वेगळीं सोडूंक कोदींच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. अर्थाचे दोले आमकां तूं दी जेजू, तुका पोल्योन भोगूंक आमकां जागोय जेजू. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, सर्गींच्या स्वादीक जेवणान आमचे बुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केले. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदांकाल आशेवंक निर्मी, आनी आमी खरे भावार्थाचे साक्षीदार जावन दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरो इरूद साडूंक आमकां आदार आनी काळजीदारपण दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. सर्वपुरविदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. पुचून यात क्रिस्ताचे शांतीन एकामेकाच्या मोगान जिवंक जेजूचे कोरे साक्षीदार जावंक तुमकां धाडटा. तुज्याच हातांत म्हजो हात जेजू घालता, तुका देखून विस्वासान जेजू दवरता वाट. तुजी गोठाय म्हाका दी, झुजाक वेता हांव. दुस्मान म्हजे बिरांकूळ